गांवगिरी उलोय लंडन फुलो ह्या कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो नमस्कार. हांव वॅलेन्सी डिसोजा गांवांत कालांगुटचे तुमच्या मुखार सादर कोत्ता कविता. कवितेचें नांव सुकणी. तर आयकात कविता सुकणी. आमी सुकणी मोलपार उठ्ठात, झाडार बसून दीस सारतात. आमचे पाखटे मोडून पिंजऱ्यान दवरतात बंद करून. पावसान भिजतात, उदक पियेता, शेतांत रोव खावंक वेतात. आमकां दवरूंक जाळी घालतात, पिलांक आमच्या दवरून व्हरतात. शेतांतली धांवडायतात, कामटांत पावतात. कामटांत चिबडां मोगी खातात. धांवून उडून कुळागरांत घुसतात. माडांनी बसून गायोना गायतात. ना तांकां गोर ना दार, तोकलेत तांच्या ना कसलोच पार. तांचे खेळप शेता बांदार, वयर गोटेर बांदतात माडात सुट्टार. वाऱ्यार उठ्ठात सुकणी ती सुपुल्ली. सोर्दा पीक तोर वांयगणांत धांवली. वांयगण काबार निर्वोल्यांत गेली. वसाणे चिबडां खातात पिकलोली. सुकण्यांक कसलीच आशा ना, दुसऱ्यांचेर ती वायट चिंतिनात. आपले दूख त्रास कोणाक सांगनात. जीव धादोसता आयकोन तांची कायोनात. देव बरें करूं.